सगळी तुम्ही बरी आहात म्हूण हांव समजता आनी आज हांव तुमचे मुखार घेवन आयलोलें आसा मीट बॉल्साची रेसिपी। तर ही मीट बॉल्साची रेसिपी करूंक आमी हाफ केजी वचय 500 ग्रॅम्स हांवें बीफ मिन्स घेयलो आहा। पयलीं हांव तुमकां मीट बॉल्स करपाक दाखयतलें, उपरांत तेजी ग्रेवी करून दाखयतलें। तर आमी तेका आतां हेचो हांवें ब्रेड क्रम्स घेयलो आहाय, अशें करून हे 2 स्लायस ब्रेड आहाय तेजे हांवें मिक्सरान घालून तेजे क्रम्स केलो आहाय। हांवें हिंगा कोथमीर घेयलो आहा, हिचो हांवें जिंजर गार्लिक पेस्ट घेयलो आहा आनी हेचो हांवें एक एग घेयलो आहा आनी हांव थोडोसो हितून ऑरिगेनो घातलें। आतां हांव हितून 2 टीस्पून म्हणजे जिंजर गार्लिका पेस्ट आहा ती आतां पेस्ट हितून घातलें। हिचो हांवें फायन चॉप केल्या कोरिएंडर, ती सगळी कोरिएंडर हांव हे मिन्सा मिक्स करतलें। हेचो हांवें ब्रेड क्रम्स घेयलो आहा, 2 स्लायस ब्रेडाचे ते हांवें बरे मिक्सरान मारून फायन तेजे हांवें पावडर केलो आहा। 1 एग घेयलो आहा, तर हांव तें तितून एड करता आनी आतां आमी तें बरें मिक्स करपा जाय। आनी टेस्टा प्रमाणे हांव मीठ घालता। आतां आमी सगळें बरें करून मिक्स करपाचें। हेचो हांवें बरें मीट बॉल्सा सगळें तें मिक्स केलां आनी आतां हांव मुगेलें हाती येदेशें तेल लायतलें। हे हाती येदेशें अशें करून तेल लावपा जाय, कित्याक तें बॉल करता आसतना हाती तें सगळें लागना जावपा, मास लागना जावपा। हांवें हेचो 1 स्पून घेयलो आहा, ते स्पून गो हांव तें मास काडटा आनी अशें करून हातीचेर घालता आनी तें हांव बरें बॉल्सा अशें करून रोल करता। हेचो हांवें हो बॉल असो रोल केला हातीचेर घालून। तेच भाशेन हांव सगळे हेचे मीट बॉल्स आहाय तितले ते भाशेन मीट बॉल्स हांव रोल करतलें। तुमच्यान जाय ते भाशेन तुमच्यान घेवपा जाता, कोणा मोठे जाय जाल्यार मोठे, बारीक जाय जाल्यार हेच्या बारीकूय घेवपा जाता। हेचे हांवें सगळे मासाचे बॉल केले, मीट बॉल्स अशें करून रेडी केले आनी तांकां हांव आतां फ्रायींग पॅनार तांकां हांव सगळे फ्राय करूंक घालता। मुगेले मीट बॉल फ्राय जाताय म्हळ्यार हांव ते 3 हांवें पियाव घेयले ते हांव फायन सारको चॉप करतलें। 4 हांवें अशें करून लोटली बोळी घेयले ती हांव फायन काट करतलें आनी हे टोमेटोज आहाय ते 4 टोमाट आहाय ती हांव मिक्सरान घालून ब्लेंड करतलें आनी हांवें बेल पेपर घेयले ते म्हाका दोसो जाय, दोनी येलो आनी रेड ते हांव फायन उबे काट करतलें, थोडेसो जाय तो म्हाका। आतां हांव मुगेले मीट बॉल्स आहाय ते टर्न करतलें। आमगेले मीट बॉल्स फ्राय जाले आनी आतां हांव तांकां सगळे प्लेटींग काडटा। आतां आमी आमगेलो पियाव आहा तो फ्राय करतलीं। हेचे हांवें 3 पियाव घातले ते हांव घालता। हांवें हो पियाव आहा तो बरो सारको बारीक काट केलो आहा। हांवें हिंगा 1 टीस्पून हिचो जिंजर गार्लिक पेस्ट घेयलो आहा ती हांव हितून एड करता। तेच भाशेन हांवें फायन हिचो गार्लिक आहा ती फायन स्लायसेस काट केलो आहाय हिचो हे भाशेन ती हांव एड करता।
हांवें जिंजर गार्लिका पेस्टूय गायल्या आनी गार्लिकूय हांवें चॉप करून गायला कित्याक मातशें टेस्ट येवपाक ग्रेवी. हाफ टीस्पून हांव हेचे क्युमीन पावडर घालता, जिरा पावडर. हेचे 2 टेबलस्पून हांवें रेड चिली पावडर घेयलो आहा. आता हांव बरें मिक्स कोता हें सगळें फ्राय जावपाक. आता हांव तितून मिक्स हर्ब्स आहाय ते येदेशे घालता. पयले ते हांवें बीफ मिन्स आहा तितून हांवें ऑरिगेनो यूज केलोलो आनी आतां हांव हे हर्ब्स घायले कित्याक हितून एश कोन्न बरो वास येता. आता हांव हिचे टोमॅटोज हांवें ब्लेंड केले ते हांव एड करतलें. हेचो हांव तितून सॉल्ट घालता. तुम कोणाकूय जाय जाल्यार तुमच्यांनी एक मॅगी क्यूब उडोवपा जाता बिफाचो. हेचे हांवें बेल पेपर काट केले येलो आनी रेड कलर. आतां हांव ते तितून एड करता. आतां हांव तेका 1-2 मिनट अशी हांव तेका शिजोयता. हेचे मुगेले आतां मीट बॉल्स आहाय ते हांव तितून एड करतलें. हे तुमी घालून एक बरें 10 to 15 मिनट्स स्लो फायराचेर तुमी शिजोयाय. आतां आमगेले मीट बॉल्स हे चॅक करूया आमी. आनी हिचो आमगेले मीट बॉल्स बरे हितून शिजले आनी एक पासून मीट बॉल मुगेलो होचोय फुटलो ना आनी बरो वासूय येयला. हिचो मुगेली मीट बॉलाची रेसिपी रेडी आसा आनी हिचो हांव तुमकां दाखयता. कोणाक तरी बेल पेपर घालपा नाकाय जाल्यार ते एक ऑप्शनल तुमी गायनाकाय. तेच भाशेन कोणा तरी ऑरिगेनो जावं मिक्स हर्ब्सूय तुमकां घालपा नाकाय जाल्यार ते तुमी गायनाकाय. कित्याक नाजाल्यार तुमच्यांनी जे भाशेन हांवें केलां तेच भाशेन तुमी कोराय आनी हें गायनासतना दवरपा जाता. ऑरिगेनो जावं तुगेले मिक्स हर्ब्स जावं ओ बेल पेपर म्हळ्यार हीच रेसिपी तुमी फॉलो कोराय आनी हेच भाशेन तुम घरान तुमगेले कोराय आनी म्हाका सांगाय कमेंट बॉक्सान तुमकां केश लागल ती. आनी स्पेशल म्हाका रिक्वेस्ट येयलोली कोण सांगलोली एक टिचरीन ही दाखय मू मीट बॉलाची रेसिपी. तर ही मुगे सगळ्यांनी हो व्हिडिओ पळयतले हांव काळजांचो थँक्यू म्हणटा आनी प्लीज मुगे हो व्हिडिओ आसा तो लायक शेअर आनी सबस्क्रायब कोराय. गॉड ब्लेस यू ऑल.